हांव आतां फातोर्डा पुलीस स्टेशनाच्या समोर आसा. कालच्यान हांव फातोर्डा पुलीस स्टेशनाच्या म्हज्या केसीच्या बाबतीन आसा. म्हजो पेट्रोल पंप जामावली ह्या गांवां भितर आसा आनी गेले ते 4-5 महिने म्हाका सदांच शॉर्टेज मेळटाली आनी खंय तरी म्हजे क्वॉन्टिटी मॅच जायनाशिल्ली. सेल एट द एंड ऑफ मंथ पयले जर जायत आनी म्हजे पर्चेजीस वेर नॉट टॅलिंग. सो म्हाका एक डावट आयलो म्हणून म्हज्या मॅनेजराक हांवें काल इन्स्ट्रक्शन दिलें की आयज आमचो टँकर येवपाचो आसा. आमी म्हजे कडेन ओन टँकर ना म्हणून आमी कंपनीचोच टँकर घेतात, कंपनी हायर करता. म्हणटकच कंपनीचो हायर केल्लो टँकर हांवें ताका सांगलें कोणाक सांगनाका आनी तूं कंपनीच्या गेटीच्या भायर राव, कंपनी कडच्यान त्या टँकराचो नंबर घे आनी ताच्या नंतर त्या टँकराक फॉलो कर आनी खंय रावले जर जायत आनी कितें तें काडपाचो प्रयत्न करता पेट्रोल जाल्यार म्हाका फोन कर म्हणून. आनी अकॉर्डिंगली हो ज्वारी नगरांतल्यान हो टँकर आयलो मडगांव क्रॉस करून मारुती मंदीर दवरली हाच्या समोर मुंज विहार म्हणून आसा थंय एका स्लॉटान भितर हो टँकर गेलो. थंय दोग जाण भुरगे रेडी आशिल्ले गॅलन घेवन. ताणी टँकर बंद करतकच ड्रायव्हर क्लिनर देंवले. हे चारय जाण दोग जाण आयिल्ले आनी ड्रायव्हर क्लिनर चारय जाणांनी ते आमचे आवटलेट बॉक्स टँकराचे कुलपत काडली. चावी बनावट वापरून ताणीं ती काडली, वेवस्थीत काडली आनी टँकर हे गॅलन भरपाक लागले. त्या फाटलो मुख्य सुत्रधार कोण? संपूर्ण गोंयभर हे प्रकरण जाल्लें आसा आनी खंयचोच पेट्रोल पंप ओनर ह्या ऑर्गनायज गँगाच्या ऑपोजीट आवाज काडना. कारण हांव जेन्ना काल पुलीस कंप्लेन करपाक आयलो तेन्ना ताबडतोब हांगा 5 लोक बुलेटाचेर आयले आनी BPCLाचो नितीन मल्लारे म्हणून हांगा ऑफिसर आयिल्लो डॅपो मॅनेजर, ताका ताणीं वाटेर आडावन थ्रेटनींग केलो की तूं आतांच्या आतां ही कंप्लेन फाटी घे आनी एकट्यान शर्ट फाडून दाखयलो की हांगा आपल्याचेर व्रण आसात, आपल्याचेर कितले जाणांनी तलवारीचे वार केल्ले आसात आनी तुजी दशा आपूण कितें करतलो आनी थ्रेटनींग ऑफ लायफ म्हणजे हें दिवन ताका तो मागीर भिलो आनी म्हजे कडेन आयलो. जेन्ना हांवें आयकलें तेन्ना हांव तांचे कडेन वचून सांगलें की कोणाक कितें हिंमत आसा ती याद कळ्ळें न्ही, कारण तुमी अशें जर केलें जर जायत जाल्यार तुमी सगळे भितर पडटले. आनी म्हजे कडेन भासाभास केली आनी ते हांगच्यान हें घेवन स्कूटर बी घेवन ते आपल्यो बुलेट घेवन गेले. हे अशें हें ऑर्गनायज गँग बारीक कोणी आयले त्या बरोबर हे सगळे लोक बुलेट आनी आपले सगळे घेवन येतात आनी धमकायतात. हें सगळ्यांनी अनुभव केल्लो आसा आनी तांच्या वाटेक वचपाचें धाडस हें कोणाक जायना. हांव पुलीस डिपार्टमेंटाकय सांगता, गोवा सरकाराकय सांगता, हें सगळें एडल्ट्रेशन इन पेट्रोल प्रॉडक्ट्स हे सगळ्या गोंयच्या लोकांक सफरर जातात. आयज खंय तरी ताचो आमकां हें मेळटा, सोर्स मेळटा. हो सोर्स एकठांय धरून हे गोंयच्या लोकांच्या म्हणजे गाडयांच्या हाज्या आरोग्या खातीर आनीक हें एडल्ट्रेशन जावपाक जायना आनीक हें अशे तरेन वाटेर टँकर हें करून भेटना. हांव काल टँकर जेन्ना ताणी कॅन लायिल्लो तेन्ना ते कॅन काडटा आसतना 10 पटींनी जें पेट्रोल आसा तें सकयल पडटा आनी पेट्रोलाचें एक डबकी जाल्लें आनी तातूंत भितर कॅन आशिल्लो. एखादे वेळ कोणाचे सिगरेट जावं बाकीचें कितेंय पडलें जर जायत ह्यो सगळे जे लायनीन आशिल्ले सगळे लॉरीज आसात त्यो सगळ्यो उजो पेटपाच्यो, ते बिल्डींगे उजो पेटपाचो, येदो व्हडलो अनर्थ जावपाची शक्यता आसा म्हूण हें सिरियस मॅटर आसा. सरकारान आनी पुलीस डिपार्टमेंटान हाजेर गांभिर्यान विचार करचो. हांव अभिनंदन करता माननीय कोर्टाचें, कारण तांणी बरें हाचें सेन्सिटीव हें घेवन हाचें हें गांभिर्य वळखून 6 दिसांचो तांकां रिमांड दिल्लो आसा. ह्या 6 दिसांच्या रिमांडा भितर अनेक गोश्टी मुखार येतल्यो. फक्त करपाक जाय तो श्वेतन नायक हाका ताबडतोब एरेस्ट करून हाचे फाटले मुख्य सुत्रधार सोदून काडपाक जाय.